सगळ्यांत तुमकां अभिनंदन. तुमच्या साईशा डेव्हलपर्साक 12 वर्सां कंप्लीट जाल्ली आसा. सो कसो जालो एक्सपिरियन्स सांगा. हय, नमस्कार. 12 वर्सां म्हणजे जेन्ना आमी हे 2012 जेन्ना साईच्या डेव्हलपर्स आमी रजिस्टर केले, तेन्ना अशी आमची आसलेली वाटचाल अशी गेली ती चिंतूंकूच नासलेले. एक हांव जेन्ना रियल इस्टेटान देंवलो तेन्ना एक म्हाजे हे आसलेले, जर रियल इस्टेट खंय फेल जाता, रियल इस्टेट खंय जाता जाल्यार लॉ प्रॅक्टिसूच करपाची अशें चिंतून हांव भितून सरलेलो. पण देवाच्या दयेन इतको प्रतिसाद बरो मेळ्ळो म्हाका आनी म्हाजे जे प्रोजेक्ट आसात आनी जे क्लायंट्स आसात तेंचे कडल्यान जे ओवरवेलमींग म्हाका जे साथ मेळ्ळो तेंच्या खातीर ह्या 12 वर्सां जी कशी गेली तीच कळोंक ना. 12 वर्सां म्हणजे एक व्हडलो तप. म्हणजे तो एक तप असो गेलो कितें म्हणजे हांसून खेळोन असो वयता तसोच गेलो आनी खंयसरूच म्हाका दिसूंक ना अशें कितें म्हाजे खंय शिरकाला, खंय उरला आनी अशे प्रोजेक्ट खंय उरलेले आसात आनी कोणाक टायमली डिलिव्हरी मेळोंक ना अशें खंयच दिसूंक ना म्हाका. आनी अशे विदावट एनी कस्टमर्स कंप्लेंट हे 12 वर्सां कंप्लीट जाली बरी. हे सगळं तुम्ही आता 12 वर्सां कंप्लीट केली, अभिनंदनाची गोष्ट आहे. अभिनंदन. तरी आसतना तुमकां एक विचारता, हे तुम्ही 12 वर्सां तुमकां कितें अनुभव येले ह्या बिझनेसान? पळय, बिझनेसान अनुभव म्हणजे ह्यो बिझनेस आसा पळय तो तेतून अशें शिकपाचें अशें खूब आसा. अशें म्हणजे रियल इस्टेट म्हणटा पळय इतकी हें ना. कन्स्ट्रक्शन जेन्ना मेन म्हणजे प्लॉट घेता, प्रॉपर्टी घेता, थंय जे ड्यू डिलिजन्स जे एकदां न्हू दोनदा ड्यू डिलिजन्स न्हू 4 फावटी पासून ड्यू डिलिजन्स केल्यार पासून कितें तरी लूपहोल उरता. त्या खातीर कितें डॉक्युमेंटेशनान उरता नाल्यार प्रॉपर्टी ओनरशिपीन उरता. पूण अशें पासून घडलेलें आहा केन्ना केन्ना चड ओनर आसता तेन्ना एक ओनर नाल्यार 2 ओनर दाखयत ना अशें पासून जाता. त्या खातीर अशें नेव्यांक जर हो बिझनेस आहा पळय तेंच्यांनी एक्स्ट्रा प्रिकॉशन घेवपाची गरज आसा. कित्याक फस्टूच जर प्रोजेक्ट करता आनी तेतूनच शिरकालो जाल्यार फुडची वाटचाल खूब डिफिकल्ट जाता. म्हणून अशें आहा आनी 12 वर्सान म्हाजे जे जाले म्हणजे अशें म्हाका तर हांव ड्राफ्ट्समॅन सिविलूच म्हणून म्हाका कांय इतके व्हडले हे दिसूंक ना कन्स्ट्रक्शन रिलेटेड आनी प्रॉपर्टी रिलेटेड हे करून आनी लॉ बॅकग्रावंड आसल्या कारणान तर व्हेरी इजी जाले हे. आनी अशें जालें कितें खुबश्या संस्थांनी खुबश्या जे ह्या रिलेटेड रियल इस्टेट रिलेटेडान आसात जे नॅशनल जावं इंटरनॅशनल जावं जे रियल इस्टेटान नाल्यार जे दुसऱ्या बिझनेसाचेर जे एवॉर्ड्स बीन दितात आनी जे दखल घेतात तशें म्हाका म्हणजे ते अशे खुबशे एवॉर्ड्स मेळ्ळे. स्टेट एवॉर्ड्सूय मेळ्ळे, नॅशनल एवॉर्ड मेळ्ळे, इंटरनॅशनलूय एवॉर्ड्स मेळ्ळे आनी एक म्हणजे अशें उगडासाक धरपाक म्हाका 2 इंटरनॅशनल एवॉर्ड मेळ्ळे आनी 3 नॅशनल एवॉर्ड्स मेळ्ळे म्हाका. आनी स्टेटाचे तर खूबूच मेळ्ळेले आहा. आतांच एक नॅशनल एवॉर्डाक हांव नॉमिनेट जाला आनी तेंच्यांनी कन्फर्म केला ह्या 18 तारखेक 18 जानेवारी पणजे ते एवॉर्ड मेळटले. आनी एक इंटरनॅशनल एवॉर्ड 19 जानेवारीकूच बॅक टू बॅक आहा तो दुबय आसा. तर बरो हॅक्टीक ट्रॅव्हल जातलो पण म्हाका मनासून एक हॅपिनेस आसा हे एवॉर्डाक म्हणजे ते दखल घेतात म्हाज्या कार्याची. ही अशीच दखल घेवन कार्याची आनी हांव म्हाका ह्याच फिल्डान म्हणजे प्रॉपर्टी मॅनेजमेंटान डॉक्टरेट मेळ्ळ्या ते पासून एक मानाचो तुरप आहा म्हाज्या खातीर. कित्याक ह्याच फिल्डान आनी ह्याच रियल इस्टेटानूच प्रॉपर्टी मॅनेजमेंट हो विशय येता. त्या प्रॉपर्टी मॅनेजमेंटानूच डॉक्टरेट मेळप म्हणजे हे आनीक एक म्हणजे म्हाज्या हेतून एक फेदर कशें एड जाल्लेलें आसा. अशें म्हणचें जाल्यार खूब कमी वेळान तुमी बरें काम केल्लें आसा. आज तुमकां हे इतके अवॉर्ड मेळटा काम करता आसतना आतां आज तुमकां कितें फील जाता, कशें कितें दिसता तुमकां? फिलींग प्राऊडली म्हणजे पयलें म्हणजे कित्याक हांवें इतको विचारूय करूंक नासलो इतक्या कमी पिरियडान इतक्या वयर लेवलाचेर पावतलो. आतां एक साईच्या डेव्हलपर म्हणटा ते एक ब्रँड जाल्लेलो आहा, एक नांव जाल्लेलें आहा आख्ख्या गोंयाभर. आनी जे म्हाजे दुसरे दिल्लीचे, हैदराबादचे म्हण, पुण्याचे म्हण आनी वेरियस भागांतले हरयाणाचे म्हण, पंजाबाचे म्हण हे जे म्हाजे क्लायंटल आसात तेंच्या मदीं साईच्या डेव्हलपर हे एक बरो एक ब्रँड असो फेमस जाल्लेलो आसा. आनी एक ट्रस्टाचें नांव आसा
थंयचे डेव्हलपर म्हणजे हांगासर आमचे जे लोकल गोवन पळयले जाल्यार जेन्ना थंयचे डेव्हलपर म्हणटा तेन्ना तारकाचें नांव येता आनी लोक ट्रस्ट करता कित्याक हांगासर म्हणजे जे प्लॉट पासून डेव्हलपिंग करता जाल्यार तारकाचे डेव्हलपमेंट हे बरें आसतलें आनी बरें दिल्लेलें आहा ह्या पयलीं अशें म्हणटात लोक. त्या खातीर एक नांव घेवन आनी रियल इस्टेटान म्हणटा तें नांव बेगीन पिड्यार जाता. सो एक पासून जर फ्लॅट टायमींग दिवना नाल्यार आनी कोणाचें कितें जर डॉक्युमेंटेशन चुकलें जाल्यार नांव पिड्यार जावपाची शक्यता आसा. ह्या 12 वर्सान ते आमी सांबाळ्ळे. म्हाज्या स्टाफानूय बरो म्हाका तेज्या खातीर सहकार्य दिलो आनी तेंचेय अभिनंदन ह्या 12 वर्सां कंप्लीट जायना फुडें. 2 स्टाफ म्हजो कंटिन्यू 12 वर्सां म्हाजे कडेन आसा. तेंचेय अभिनंदन कित्याक 12 वर्सां एका जाग्यार रावप ते प्रायवेट प्लेसीर ते म्हणजे अशें खूब कमी पळोवंक मेळटा. ते 2 स्टाफ म्हाजे अजून मेरेन 12 वर्सां म्हाज्या वांगडा साथ दितात म्हाजे तेंचे हांव धन्यवाद म्हणटा आनी अशेच लोकांक जे म्हाजे वांगडा जुळ्ळेले आसात ह्या रियल इस्टेटान जावं म्हाज्या कंपनीन जावं तेंकां सगळ्यांक हे 12 वर्साचे जे एनिवर्सरीचे आसा तेजी शुभेच्छा दिता आनी तेंकां मना काळजांतून धन्यवाद म्हणटा. सर गोंयभर तुमचे आनी कितें प्रोजेक्ट चालू आसा? हय, गोंय भायर आमचे पुना प्रोजेक्ट चालू आसा आनी बेंगलोर प्रोजेक्ट चालू आसा. बेंगलोरचो आतां सोंपत पावलेलो ना, पुनाचो आतां रिसेंटली स्टार्ट केल्लो आसा आनी मुंबय एक जॉयंट डेव्हलपमेंटान करपाक चालू आहा. म्हणजे म्हाका दिसता जानेवारी एंड पर्यंत तो स्टार्ट जातलो. सर तुम्ही आता लास्ट टाइम आसा तो तुम्ही तो वेळ कसो मॅनेज करता? माझे मेन म्हणजे वेळ मॅनेज कसो जाता, ऑफिस एकूच आसा रियल इस्टेटाचे आनी राजकारणामध्ये सगळ्यांक कॉन्टॅक्ट पर्सन आनी कॉन्टॅक्ट प्लेस म्हणटा ती एकूच ऑफिस आहा म्हणून दोनूय मॅनेज जाता. आनी रियल इस्टेटान जेन्ना आमची टीम बरी आसता तेन्ना रियल इस्टेटान म्हाका पर्सनली रावपाची गरज नासता. टीम आमची लिगल टीम बरी आसा आनी आमचे जे ऑफिस स्टाफ आहा तोय बरो आहा. तेंचेर हांव हे सोडू शकता काम आनी जेन्ना जेन्ना म्हाजी पर्सनल गरज आसता, सायनीची गरज आसता तेन्ना हांव आसतातूच ऑफिसान. आणि अपकमिंग प्रोजेक्ट जे आहेत तुमचे? अपकमिंग प्रोजेक्ट्स म्हणटा ते गोंयान अपकमिंग प्रोजेक्ट आतां पायपलायनीन आसा. बेगीनूच 1-2 प्रोजेक्ट चालू करपाचे मनान आसा. ते पायपलायनीन आसा. प्रॉपर्टी एक्वायर केल्लेली आहा. तेजी जे फॉर्मेलिटी आसा म्हणजे जे अप्रुवल्स आसा, टेक्निकल क्लिअरन्स आसा तेका आतां घालपाचे आसा. पॉलिटिकल हितून आतां फुडें 2 अडेज वर्सां उरले आतां इलेक्शनाक. हितून तुमच्या आतां कितें प्रभाव पडटा? कितें आसतलें? पॉलिटिकल एज अ कावन्सिलर आमकां 14 म्हयने उरलेले आसा कावन्सिलाच्या इलेक्शनाक. तर पयले जाल्यार तेजेर हांव पयली प्रायोरिटी दिता कावन्सिलाक. तेजेर फोकस करता आनी ते बऱ्या भशेन इलेक्शन विन जावपाचें अशें म्हाज्या मनान आसा. कित्याक गेल्या फावटी लास्ट टायम म्हाका आख्ख्या गोंयान म्हणजे रेकॉर्ड वोटींग म्हाका मेळ्ळेली आसा. म्हणजे हायेस्ट वोटींग म्हाका मेळ्ळेलें. त्याच तेजेर हांव तोच हे दवरूंक सोदता परत आनी अशें लोकांचो जर सहकार्य बरो मेळ्ळो, वाड्याकारांचो सहकार्य बरो मेळ्ळो जाल्यार तेच परत रिपीट करतलो. 2027 इलेक्शन असेंब्ली एज ऑफ नाव आय एम कॉन्सन्ट्रेटिंग ऑन म्युनिसिपल इलेक्शन. Okay. थँक यू. ऑल द बेस्ट.